नमस्कार येवकार। काल आमी हांगासर जे मडकय हेल्थ सेंटर आसा ह्या हेल्थ सेंटरान आयिल्ले आनी एक इशू आमी हायलायट केल्लो तो म्हटल्यारूच हे जे हॉस्पिटल जे आसा ह्या हॉस्पिटलाचो फावंडेशन स्टोन ज्या मनशान घातलो तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर आनी आतांचे मंत्री रवी बाब नायक तेन्ना ते मडकय मतदारसंघाचे आमदार आशिल्ले तेन्ना ह्या हॉस्पिटलाची तेणें बुनियाद घातली आनी तेजीच जी पार्टी आसा जी फावंडेशन स्टोन केल्ली ही पार्टी जी आसा नेमप्लेट जी आसा ही नेमप्लेट हांगासरल्यान कोणे तरी लिपयल्ली। जेन्ना ही घडणूक जेन्ना आमकां कळ्ळी तेन्ना आमी ह्या सुवातीचेर आयले आनी हांगासर सविस्तररित्या जायत्या जाणां कडेन हांगासर चर्चा केली। आमी पळय जाल्यार आमकां रवी नायकाची पार्टी जी आसा जे पार्टयेचेर फावंडेशन स्टोन आशिल्लो ती पार्टी हांगासर आमकां खंयच दिसली ना। पूण आमकां एक दुबाव आशिल्लो की ती पार्टी जी आसा ही भितर सरता आसतना लेफ्ट सायडीन आसा, सो त्या खातीर आमी ते विज्युअल दाखयल्ले आनी आयज आमी तुमकां सांगता तोच इफेक्ट ज्या पद्दतीन आमी काल न्यूज हायलायट केली त्या पद्दतीन आयज जी पार्टी आसा ही पार्टी सुखरूप आसा। कारण तिचेर एक व्हडलो बॅनर मारलेलो एक पोस्टर मारलेलो जो हॉस्पिटलाच्या संदर्भात म्हायती आशिल्ली तो थंय कित्याक मारलो हेजेर खरें म्हटल्यार हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हाणें हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा आनी विचारपूस करपाची गरज आसा की ही अशी नेग्लेज कित्याक जालें काय म्हणून, अशा पद्दतीचे हे कित्या खातीर घडलें काय म्हणून। आमी तुमकां दाखयतले ते बोर्ड आमी ज्या पद्दतीन तुमकां काल दाखयल्ले तेन्ना काल हांगासर पुराय हांगासर एक पोस्टर आशिल्लो आनी ह्या पोस्टराच्या पोंदा ही जी पार्टी आसा हांव मागता आमच्या कॅमेरामॅना कडेन की तेणें झूम करून दाखोवची आनी आयज जी पार्टी आसा ही आयज आमकां हांगासर दिश्टी पडटा। म्हणजे खंय तरी जेन्ना काल आमी उजवाड घातलो ह्या गजालीचेर तेन्ना ही जी पार्टी आसा ह्या पार्टयेचेर वयर जो पुराय जो पोस्टर मारलेलो तो हॉस्पिटलान काडलेलो आसा आनी हो कोणे लायिल्ले हेजेर सविस्तररित्या म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर जे आसा विश्वजीत राणे हाणें सकल चवकशी करपाची गरज आसा हेजेर। कारण हे बारीक गोश्ट न्हू, कारण ह्या जाग्याचेर जर विश्वजीत राणे हांची जर पार्टी आशिल्ली आनी ती जर पार्टी हांगासर अशा पद्दतीन लिपयल्ली जाल्यार हो हांगासर मोठो इशू जाता आशिल्लो, जायते लोक सस्पेंड जाता आशिल्ले। आतां पळोवपाक जाय आमकां हांगासरल्यान कोण सस्पेंड जाता आनी कोणाचेर कारवाय जाता ती। पळयत रावात इन गोवा साकून हांव मडकय हॉस्पिटलान साकून हांव दिनेश नायक।